बाळी शांतादुर्गा बाळी काडणीचे जात्रेक उमेदीन सुरुवात जाल्या। सोमारा देवीची शिवरथ यात्रा जाली। लोकांची उपाट गर्दी केल्ली। देवीचो शिडोत्सव आणि गडोत्सव 3 एप्रिलाक जातलो। पळयात जात्रेतले काय उमेदीचे खीण। शांतादुर्गा बाळी काडणीचो हो जत्रोत्सव आयज जात्रेचो दुसरो दीस। जात्रेची सुरवात काल जाली आनी काल रथ आशिल्लो राती विजय रथ आनी आज सकाळी दिवजां तसोच आज श्रीरथ दुसऱ्या दिसाचो। फाल्यांच तो गड्यांचो उपास आसा आनी फाल्यां आमी जे लाट हाडटा पळय पर लाटार घडो काडटा पळय ताचे खातीर फाल्यां लाट हाडटले। फाल्यां ते कामणां म्हण त्या गांवांत मारले आसा आनी थंयच्यान तें हाडप वाजत गाजत आनी फाल्यांचो दीस आसता गड्याचो उपास। तसोच रातचो 10 वरांचेर फाल्यां महारथ आसतलो। ह्या जात्रेची सगळी दिसांक 4 दिसांक हांगा देवीच्या पांया कडेन महाप्रसाद आसता आनी मेन उत्सव म्हणजे तो लाटावयलो गडो जाका आमी शिडयोत्सवूय म्हणटात। हो जावन आसा बुधवाराक 3 तारखेक। ह्या देवीची सासाय मोठी आनी ही भक्तांक पावणारी देवी सगळ्यांक। सो सगळे भक्तां लागीं मागता की तांणी 3 तारखेर मोठी संख्येन येवचें आनी हो जो लाटार गडो जाता ताचे ती विटनस करचो आनी हें सकाळ फुडें 8:30 वरांचेर जाता। सगळ्यांनी मोठी संख्येन उपस्थित रावचें आनी देवीचे ह्या दर्शनाचे लाभ घेवचे। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू।